कन्सल्ट करू येता, फोनाचेर सुद्दां कन्सल्ट करू येता, अशे अशे प्रश्न आसा कितें करचें. तेन्ना आमी सदांच तत्पर आसतले. आमची एक टीम आसा ती तुमकां नंबर दितले फोनाचेर, तुमी या खातीर आमी जनसंवाद ह्यो कार्यक्रमाक उपस्थित केल्लो आसा. तेन्ना तुमचे जर कितें प्रश्न आसा जाल्यार तुमी सहज. Thank you once again. Yes, thank you so much. Next, thank you, madam. Much, madam. संजीवनी आणि दोघी विषय बायलांक खुबशांनी भंय आसता, कायदो खबर नासता, कितें जायत काय, कितले चार्जीस आसत काय, म्हारग पडटले काय. सो हे सगळे तकलेन प्रश्न आमच्या बायलांचे आसता. म्हणून आयज जनरल सुनवाई हांगा केल्ली आसा आनी हांव शुअर की हाचो लाभ आमकां प्रत्येकाक जातलो आनी प्रत्येक जण तातूंतल्यान कितें तरी शिकून करून वतलो आनी एकामेकांक साथ अशीच दिवया आनी स्मायल मात्र विसरुया नाका आमच्या चेहऱ्या वयली. तर देव बरें करूं सर. परत तुमकां एकदां हांव मागता रंजिता पै मॅडम कडेन, तांच्यांनी आमची जी हांगा चीफ गेस्ट आमकां लाभिल्ली आसा तृप्ती सावळ देसाय मॅडमीक एक छोटोसो मोमेंटो दिवन तांचे धन्यवाद करचे. त्या खातीर हो म्हणजे हे प्रश्न असे असतात की कितक्या लेवल पर्यंत तुमची सोंसपाची शक्ती आसा तितके पर्यंत तुम्ही सोंसपाची. त्याच्या नंतर तुम्ही सोंसपाची गरज ना नंतर तुम्ही कोणा तरी एडवायस दिवं बाबा अशें आसा कितें करता. हांव म्हणना तुमी जाय वचपी तशें ना, पूण जर तुमी एडवायस घेतलो जाल्यार तुमी बसून तेजेर विचार ह्या तिनूय ऑर्गनायझेशनाचो आमचो मोटीव एकूच आसा, लोकां पर्यंत पावपाचो आनी लोकांक न्याय दिवपाचो. तेका लागून रंजिता मॅडमीच्या सहकार्यान आमी हो आज जनसुनवाई हांगा घडोवन हाडला. जशें सरान सांगलें तशें इतली बायलां चडशीं सगळींच बायलां पंच सरपंच आनी कावन्सिलर आसात ते पळोवन पेडण्या तालुक्यान तरी बायलांची बोट धगमगमाची ना, सगळी सारकी स्थिर घट आसा मुळा पाळा अशी म्हाका दिसता. At the outset, I would like to thank. पूण हे समजोवपाक आज हो कार्यक्रम म्हणजे त्या खातीर तुमकां अधिकार खंय खंय आसा. तो प्रॉपर्टी वडलोवपाची प्रॉपर्टी प्रत्येक भावाक तशें भयणीकूय रायट आसता. तो कोणें तिका डिनाय करूंक शकना. जाल्यार थोड्यो भयणी उजार तें म्हणटात तर भावाक मेळूं न्ही ती दुसरी गजाल. पूण जर भयणीक गरज आसा जाल्यार खरें म्हणल्यार आमी फुडें सोडून तो अधिकार तिका दिवपाचो. किंवा समज अशें आसता एक दोन भाव आसतात एका घरान रावतात, तो कामा निमित्त तो भायर गेल्लो आसता दुसरे कडेन रावता. तेन्ना हो दुसरो भाव घरा आसता तो कितें म्हणटा की आज तूं दुसरे कडेन गेल्लें हें घर म्हाजें. हें रॉंग आसता. त्या भावाक समजोवपाक जाय की बापायची प्रॉपर्टी आसा तेका अधिकार भाव दुसऱ्या भावाक आसता, भयणीक आसता. तें जर समजत जाल्यार ऑटोमॅटिकली म्हणजे आपली ड्युटी जर आपण प्रत्येकान करत जाल्यार रायट मागपाची गरज येना, रायट ऑटोमॅटीक मेळटा. तेन्ना ही शिकवण आमी आज तुमकां कित्याक सांगता की समज दोन भयणी आसात, समज एक भयण समज लग्न जावन गेल्ली आसता, दुसरी भयण घरा आसता. तेन्ना तिचे मुळार कसो करचो हेजेर पूण प्रत्येक भयणीचें कर्तव्य आसता की आपूण तिका मदत करची. जर तिजें लग्न जालें जाल्यार घराची प्रॉपर्टी दोन भाग जातले हें जर आमी समजत जाल्यार प्रश्न उपस्थित जायच ना. तेन्ना तशेंच घरांनी समज एक फॅमिली आसता केन्ना केन्ना घोवाचें आनी बायलेचें पटना. पूण अशें म्हण एक्चुली आमच्या कल्चर हिंदू
साठी फॅमिली ही 2 एक वाहन दोन्ही चाका जर बरोबर चलली जाल्यार घरात काय प्रॉब्लेम येना केन्ना केन्ना प्रॉब्लेम जाता पण ते संघर्ष एक गोष्ट असते हो एक कॉन्स्टिट्युशनल फंडामेंटल रायट आहे प्रत्येकाचं पूण आम्ही चडशे करून पळयता पूण आतां ल्हव तो थोड्या वर्सां आदी अशें आसतालें की म्हणटाले की भयणीचें लग्न केलें की ती गेली तिका कितें लग्न कशें केलो आसलो तो जाल्लो आसा जनसुनावणी जाले पेडणे हांगा हाच्या बद्दल तुमी कितें सांगूंक सोदता गोवा स्टेट कमिशन फॉर वुमन हेंच्यांनी आयज पेडण्या म्युन्सिपालिटी हॉलान आयज बरो असो कार्यक्रम हांगासर आयोजीत केल्लो जेणे आमकां महिलांचो बरो असो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा जेणे करून जे महिलांचे प्रॉब्लम असतात महिलांचे जे फॅमिली प्रॉब्लम असतात ते सॉल्व करपाक तांकां हें जायना सो तांकां लागून आयज फ्री ऑफ कॉस्ट लिगल एडवायजींग करपाक एडवोकेट हांगासर येयल्लेले आसात आनी प्रत्येक वॉर्डांतले आमचे सगळे प्रत्येक पेडण्या तालुक्यांतली महिला येवन हांगासर आपले प्रॉब्लम शेअर करतना दिसतात एडवोकेटां कडेन सो बरो आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो आसा महिलांचो थँक्यू खूब बरें दिसता आनी हांव खरोखर आमचे गोवा स्टेट कमिशन फॉर वुमन हेंचे खरोखर हांव आभारी आसा कारण आपले फंडामेंटल रायट्स कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स हे कितें ते सगळ्या महिलांक खबर आसना कारण आमी कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया हे आयकून जायना पण हेचे वाचप जायना किंवा आमकां अधिकार कितें आसता खास करून महिलांक ग्रहणी जे आसा तांकां घरोघरान आपले समस्या येता पण त्या समस्येसून कसो भायर सरप हे खुबश्या महिलांक खबर नासता नो डावट की आतांची भुरगीं खूब एज्युकेटेड आहा पण आमच्या ग्रहणींचें कितें जे आजून खंय तरी आपल्या घरांतल्या वातावरणान त्रस्त जाल्लेले आसता पण ती आपण खंय तरी उलोवंक शकना किंवा एडवोकेटाचे जे कॉस्ट आसता जी तेंची फी आसता ती दिवपाक पावना आनी कंटिन्युअस जे त्रास जे आसता ते खंय तरी तांकां सोशीत रावचे पडटा पण आयज जो हो उपक्रम आमच्या मॅडम रंजिता पै हेंच्यांनी खास हो महिलां खातीर हांगासर प्रोविजन केलें आसा म्हाका दिसता खुबश्या महिलांक हेंचो फायदो जातलो कारण सदांच झगड्यात आसतलो अशें ना पण केन्ना केन्ना जाता कितें की प्रॉपर्टी लागून सुद्दां काही लोकांक आपलो अधिकार आसचो मेळचो खास कर महिलां खातीर भयणां खातीर आनी जे कितें रायट्स आसा ते तांकां सेक्शनाच्या थ्रू कळपाचें हो एक मात्र विजन जो आसा तो लोकां मेरेन हो कॉन्सेप्ट पावयल्या बद्दल हांव खरोखर खूब खूब आभारी आसा कारण महिलांक निश्चितच हो प्रोग्रामाचो फायदो जातलो हे आयज उपस्थिती पळोवन कळलें आसा हांव सगळ्यांक थँक्यू आयज जनसुनावणी तुमी पेडण्यान आयोजीत केल्यात कितें इंटेन्शन आशिल्लें आनी कशा पद्दतीन तुमकां रिस्पॉन्स मेळ्ळो ओके हांव एडवोकेट सिद्धी पार्वकर हांव लिब्रा सोशल लिगल ट्रस्टाचे प्रेसिडेंट आसा हांव अधिवक्ता परिशदेचे जनरल सेक्रेटरी आसा आनी हांव गोवा स्टेट वुमन्स कमिशनाचे सदस्य मेंबर आसा जनसुनवाई हो जो एक आमचो प्रोग्राम आसा तो म्हणजे लोकां पर्यंत पावपाचो आतां खुबश्या फावटी आमी पळयलां की खुबशीं बायलां फुडें सरना उलोवपाक पळयना किंवा तेंचे प्रॉब्लम्स आसा ती रिपोर्ट करपाक सोदना सो असो हो आमी तिनूय ऑर्गनायजेशनांनी मेळून एक कॉन्सेप्ट स्टार्ट केला वेर आमी प्रत्येक तालुका लेवलाचेर वचून गांवांनी वचून लोकां पर्यंत कायद्याची म्हायती दिवपाक सोदता लिब्रा सोशल लिगल ट्रस्टचो फावंडर जो आमचो आशिल्लो तो सेटलर श्री शिरीश दिवकर हू इज नो मोर नाव बट तेंची ही इच्छा आशिल्ली की लोकांक पर्यंत कायदो पावोवपाचो आनी लोकांक एक सोशल सर्वीस कशी जेंकां कोणाक कोर्टांनी वचपाक येवपाक किंवा एडवोकेटाची फी दिवपाक पॉसिबल जायना आनी खुबशे फावटी आमी पळयलां की चडशे मॅटर्स कोर्टांनी इट इज बिकॉज ऑफ द इगो इश्यूज सो ताका लागून ते सगळे वाडत आसता मॅटरी सो ताका लागून आमी ग्रावंड लेवलाचेर वचून एक लोकां पर्यंत उलोवन तेंचे कितें डिफिकल्टीज आसा ते आयकून तांकां एक खंयचें तरी सोल्युशन दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा थँक्यू आयज जनसुनावणी हांगा आयोजीत करपाक आयल्या तुमच्या म्युन्सिपालिटी एरियेन कशें दिसता आनी कितें सांगूंक सोदतात आयज खूब बरें दिसता आयज हांगा चेअरपर्सन आसा गोवा स्टेट कमिशन ऑफ वुमन रंजिता पै आमची म्युन्सिपालिटीची चेअरपर्सन कीर्ती सावळ देसाई एडवोकेट सिद्धी मॅडम तशेंच आमचे एडवोकेट संत हे सगळे येयल्लेले आसा म्हाका खूब बरें दिसता की आमच्या म्युन्सिपालिटीन फर्स्ट टायम हो प्रोग्राम जाता आनी खरोखरच आमची आयज महिला खूब आमी तांकां एक उलो मारलो एका उल्या बरोबर सगळी आमची महिला तुमी पळयतात सबंद हॉल भरोवन
भरून महिला थोडी आमची उबी आहात हांव खरोखरच तेंचें कौतुक करता. म्हाका दिसता तेंचे कितें तरी प्रॉब्लेम आसतले आनी आमकां हे फ्री लिगली कावन्सिलींग मेळिल्लें आसा आनी हांव निश्चित रित्या म्हाका दिसता की आपले विशय तेंचे कडेन मांडटले. खरोखरच हांव तांकां धन्यवाद करता आनी हांव हांगासर आमची हो प्रोग्राम गोवा स्टेट कमिशन्स फॉर वुमन हो प्रोग्राम आयोजीत केल्या बद्दल तांकां हांव थँक्यू म्हणटा. देव बरें करूं. पेडण्यात तुम्ही जनसुनावणीचे कार्यक्रम आयोजित केले आणि एकंदर कसो रिस्पॉन्स आसा आणि कशा पद्धतीने तुम्ही महिलांक गायडन्स करतले? आज आमी गोवा स्टेट कमिशन फॉर विमेन हांणी लिब्रा सोशल लिगल ट्रस्ट आणि अधिवक्ता परिषद गोवा चॅप्टर हांच्या जोड पालवान आयची ही जनसुनवाईचो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडिल्लो आसा. त्या कार्यक्रमा खातीर आमकां पेडणे म्युनिसिपालिटीच्यो चेअरपर्सन तृप्ती सावळदेसाय आमकां लाभिल्ल्यो आसात. तशेंच आमच्या बरोबर अधिवक्ता परिशदेचे प्रेसिडेंट संतोष रिवणकारी बी आसात आणि लिब्राच्यो एडवोकेट सिद्धी पारोडकर. आयज आमकां ही मोठ्या संख्येन हांगा ज्यो बायलो हजर आसात ते पळयल्यार अजाप दिसलें की इतले बायलांक प्रॉब्लम आसा काय म्हणून. पूण ना, महिला आयोगाच्या उल्याक त्यो बायलो आयिल्ल्यो आसा आनी ताच्या खातीर जें आमचें तळागाळान जें काम आसा आयोगाचें तें हांगासर दिश्टी पडटा. म्हणजे कशें आसा की महिला आयोग हो लोकांची घरां जोडपाचें काम करता. ही मॅसेज सकयल पर्यंत गेल्ली आसा आनी ताजें म्हाका खूब ताजे बद्दल आय एम व्हेरी प्राऊड ऑफ इट. म्हणजे आमी कितें करता प्रयत्न जो आमी केल्लो तो आमचो तळागाळा पर्यंत पावला म्हणून. तरी आसतना केन्ना केन्नाय कितें जाता की थोड्यो बायल्यो कोणा कडेन उलोवप काय कितें ह्या गजालीचेर ती भितर ती खतखत आपल्याली घेवन रावतात तशीच. सो तशें जायनासतना तांकां एक उर्बा मेळची, तांकां मोटिवेशन मेळचें म्हणून आज आमी तांच्या दारान आयिल्लीं आसा. सो अशीच एक कार्यावळ आमी जनसुनवाई सावथ गोवा म्हणजे जो आतां कुशावती डिस्ट्रिक्ट जाला त्या सांगी तालुक्यान जामावले देवस्थानाच्या देवळाच्या परिसरान हॉलान आमी एक आयोजीत केल्लो आनी थंयय आमकां बरो प्रतिसाद लाभिल्लो. आणि ह्या कार्यक्रमा खातीर चड करून हांव अधिवक्ता परिशद आनी लिब्रा लिगल ट्रस्टाचे आभारी आसा. कित्याक आमचे कडेन तितलेशे एडवोकेट ना. आमचे कडेन फक्त 2-3 सिद्धी पारोडकर आनी 2 एडवोकेट आसात. सो तितली मॅनपॉवर आमचे कडेन ना आनी इतल्या बायलांक आयकुपाक आमकां तितलीच मॅनपॉवर जाय. सो तांच्या खातीर आमकां हें आज शक्य जालां. सो हांव हांगासरल्या सगळ्या बायलांनी ताजो कितें आपल्याले आसता तो लाभ घेवचो अशी विनंती करता. धन्यवाद.